चोला घाट रस्तो धोकादायक थाला। उरिल्ल्या रस्त्याक दांबरीकरण करून रस्तो सुरळीत केला, पूण गेल्या वर्सा गटारात पडिल्ली झाडां आयज मेरेन काडूना। लोकणाचे वारांव रस्त्या कुशीक तशेंच पडिल्ले आसात। गोंय बेळगांव वचपा खातीर हो चोला घाट रस्तो प्रवाशा खातीर लागींचो आसा, पूण रस्तो सुरळीत करून लेगीत रस्त्या कुशीक गटारांत झाडां कोयर पडून गटारांत उबल्यात। पावसाचें उदक दोंगरा वयल्यान रस्त्यार व्हांवता, धुकेंय आसता आनी रातच्या वेळार वेगान धांवपी गाडयो सकयल पडपाची शक्यताय आसा। ताका लागून हो रस्तो धोकादायक थारला, ह्या रस्त्याचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा अशें प्रवास करपी लोकांच्या म्हणण्या वयल्यान दिसून येता।